like, subscribe and get notified. KPM MLA Alton De Costa laid the foundation stone for the enhancement of the parking area at Holy Cross Church, KPM, under the MLA Local Area Development Scheme. During his visit, De Costa also inspected an old ark near the church that had suffered years of neglect and damage under previous administrations. Taking note of the deteriorated condition, he directed officials to construct a protective safety railing around the structure to ensure public safety and preserve its historical value. मग सुद्धा आज एक इनॉग्रेशन गेला फाउंडेशन गायला फॉर आमगेले जे इगोजी मुखार जी एरिया आशिल्ली थिंगा लास्ट मनसून उदक वतालें आनी जेन्ना आमकां कमिटीन सांगलें गांवच्या पादवीकारान सांगलें एसो इशू आहा आमी येयल्यान चोयले आनीक तेन्नाच आमगेल्या बाब रोहनाक एक आनी जी आपयले आनी ताजो एस्टिमेट करपा लायलो आनी आज सांगपाक खूश भोगता की एस्टिमेट एप्रूव जावन ताजो टेंडर जावन बाब लॉरेन्साक हें काम पडलां आनी आज आमी तें काम कमेस केलां. आज प्रॉब्लेम कितें जातालो की पावसान उदक वतालें इगोर्जी मुखार आनीक आख्खेंच लोकांक भितर येवपाक त्रास जाताले. ऑलमोस्ट वन एंड हाफ फीट उदक वतालें आनीक भरपूर त्रास जाताले भितर मिसा येवपाक गाडी पार्क करपाक. सो आज म्हाका दिसता विथ एव्हरीवन्स कंट्रिब्युशन सगळ्यांचो आदारान आज हें काम शांती पावलां म्हणजे स्टार्ट केलां आनीक विदीन अ शॉर्ट पिरियड बाब लॉरेन्स सांगता प्रमाणे एक 1.5-2 म्हयन्या भितर हें काम काबार जातलें आनी लोकांक रिलीफ मेळटलो. आयज पयले सुवातेर आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज आमच्या चर्ची फुडल्यान भरपूर इशू आसलेलो उदका लागून प्रॉब्लेम जाताले लोकांक येवपाक वचपाक मिसा येवपाक त्रास जाताले आनी तें उदक भरपूर एक पांय इतले सुमार उदक भरून उरतालें आनी लोकांक येवपाक त्या सायडीन प्रॉब्लेम जाताले आनी ते आयज इशू सरा फुड्यान मांडल्यार आनी ताका सांगले अशे प्रॉब्लेम आहा म्हणून सरान ते कानार घेतले आनी आयज ते आमचे सॉल्व केला इशू. आयज तेजो फाउंडेशन स्टोन घातला सरान हांगाचो इनॉग्रेशन केला आनी ते बरे भशेन जातले आनी सराक असोच आमचो आनी बरें इम्प्रुवमेंट करून आनी आमच्या वाड्याचेर बऱ्यो संदी मेळोन ताका काम करपाक म्हणून देव बरें करूं. म्हणलें जाल्यार उणे म्हळ्यार 20 वर्सां मायज जाली आनी आमगे कावन्सिलर येवन गेले आनी आतांय कावन्सिलर आहाय तेका नासल्या भाशेन आहा आमकां कोणूच चोयना ह्या वाटेन. आतां 20 वर्सां मदें एकलो भुरगो हिंगाचो आमगे भाटांतलो जियम एरियांतलो भुरगो सकल पण मेलो कोणाक खबर नासली हें सारकें मोडो आसलें. आतां तेका आमी बेस्ट सद्या ती बेश्टी पडो ती पायप लायन दवरलें हें करपाक आनी आतां इतले कोणा कडेन इतलें कोणा खबर नासलें हें करपाचें. आतां आमदारा सांगत ना आमदार झूप करून एक उतर आमदार येयलो आनी आमगे कालवाडाचें झूप करून आमगे कडेन इंजिनियराक उलयन ते सद्या टेम्पररी करतलो बट इन फ्युचर तो सारकें हें करता आमकां गॅरंटी आहा. थँक्यू व्हेरी मच. हें आज 20 वर्सां मायज जावन गेली कोण हें करनाय. पयले आमदार कितें करतालो तें कोण तेंकां कितें कोण तो आसलो जाल्यार हें कोता आसलो न्हू पयलीं आमदार नासल्या भाशेन काम जालें न्हू हिंगा आख्खें रान जालो ह्या वाटी सगलें ह्या वाटी हें कोण खबर करनाय.